देवाक जावं महिमा, जेजू क्रिस्ताक जावं महिमा, पवित्रात्म्याक जावं महिमा. हरसिल्लो जावं देव आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. पेद्रूचें पयलें पत्र अध्याय 2 वळ 9. 1 Peter chapter 2 verses 9 अशें सांगता, तुम्ही विंचून काडलेली परजा, रयाळ याजक वर्ग, पवित्र राष्ट्र आनी देवान आपलेंच करून घेतलेलें दायज, काळोखांतल्यान तुमकां उजवाडाक हाडलेल्या देवाची उत्तम कृत्यां तुमी गजयजय म्हणून. तर ह्या उतरांचो अर्थ कितें तें आज आमी नियाळया. म्हळ्यार तो कित्याक तशें म्हणटा, कित्याक आमी एक विंचून काडलेली परजा, कित्याक आमी एक रयाळ याजक वर्ग आनी कित्याक आमी एक पवित्र राष्ट्र आनी देवान आपलेंच दायज करून घेतलेली परजा आमी कित्याक म्हणून आयच्या दिसा आमी जाणा जातले. कित्याक म्हळ्यार देवाच्या हर एका उतरांत गूढ अर्थ आसा. आमी पळोवचें जाल्यार चिंतया, एक दाखलो दिवचो जाल्यार म्हज्या पुर्वजांनी एक हांडो दवरला. हांडो म्हळ्यार कळटा न्ही, निधी म्हणून सांगता आमी. चिंतया पूर्ण दवरला आनी म्हाका सांगता ह्याच जाग्यार तो पूर्ण दवरला म्हणून. आतां हांव कितें करता, तो सोदता. पूण सोदतना वयल्या वयर सोदतांगी ह्या गुंडायेक वता. कित्याक गुंडायेंत तो पूर्ण दवरलेलो आसता आनी म्हजो उद्देश कितें आसता, तो सोदचो आनी तातूंत कितें आसा तें म्हजें करून घेवचें. आनी ह्यो जावन आसा देवान आमच्या खातीर दवरलेलो हांडो. आनी ताज्या भितर कितें आसा तें खाली आमी वचचें आनी दमचें न्ही. ताज्या भितर कितें आसा देवान आमच्या खातीर केल्ल्यो बसोवण्यो आसात, त्यो हांवें म्हज्यो करून घेवच्यो. ताच्या भितर देवान म्हज्या खातीर दवरलेलें ससनाचें जिवीत आसा, तें हांवें म्हजें करून घेवचें. ह्या तातूंत देवान केल्ल्यो हजारांच्यो हजार विचित्र कृत्यां आसात, ती हांवें वळखून घेवची आनी देवा मुखार हांवें कालतें जावचें आनी ती कृत्यां हांवें गजोवची. त्या देखून ह्या 3 उतरांचेर आमी स्पश्ट आयकतले आज आनी फाल्यां. आमी कित्याक एक विंचून काडलेली परजा, आमी कित्याक एक रयाळ याजक वर्ग आनी आमी कित्याक एक पवित्र राष्ट्र म्हणून. हें आमी जाणा जायचें जाल्यार आमी इल्लें फाटल्यान वचूं जाय, म्हळ्यार पाटी वचूं जाय. कित्याक म्हळ्यार ही इस्रायल परजा 400 वर्सां गुलामपणांत आसतना देव कितें करता म्हळ्यार मोइजे मुखांतर इस्रायल परजा इजिप्तांतून भायर हाडटा. आनी अशें भायर हाडटना ती इस्रायल परजा ना मोइजेक कल जायना ना देवाक कल जायना. आनी मोइजे उपरांत ती परजा मुखार चलोवन व्हरता जोशवा. आनी ही परजा ताकाय कल जायना जाल्यार उपरांत मोइजेक ह्यो कानान देश म्हळ्यार दूद आनी मोव वळटा तो देश पळोवंक फावो जायना. पूण जोशवा आनी ताच्या अधीन आसची जाकोबाचे 12 पुतूस, इस्रायलाची 12 कुळी. आनी ही सगळी कुळी कितें जाता, देवान बसयल्ल्या त्या दूद आनी मोव वळटा त्या देशाक वचून पावता. आनी अशें पावतना सगळो कानान देश देव तांकां स्वाधीन करूंक सोडिना. ते देवाची परवणगी घेतात आनी एका प्रदेशान म्हणल्या बरी ते वस्ती करतात. पूण सगळो देश तांच्या हातान मेळना. कित्याक म्हळ्यार देव तांकां पयलेंत सांगून आसता, तुमी स्वाधीन करूंक वेतात त्या देशांच्यो कायदे या तांच्या देवाक तुमी आराधन करचें न्ही म्हणून. या ते तांच्या देवाक कशें स्तुती करतात तशें तुमी म्हजी स्तुती करची न्ही. तांच्या देवा मुखार तुमी सर पडचें न्ही, या तांच्या देवांक तुमी भियोवचें लेगून न्ही म्हणून देव तांकां पयलेंच सांगून आसता. पूण ह्यो लोक कितें करता, देवान कितें करूंक नजो म्हणलें तें करता. एक पाताक म्हळ्यार कितें, देवाच्या उतरा विरोध वेचें, या देवान दिल्ल्या उपदेशां विरोध वेचेंच जावन आसा पातक. आनी अशें जोशवा उपरांत पिळगे उपरांत पिळगी येता आनी ह्या पिळगेक चलोवन व्हरूंक कोणूच आसना. आनी त्या वेळार देवान दिवचेंच कोणाक, न्यायकर्तांक. हे न्यायकर्ता कोण म्हळ्यार लोकां मदें न्याय तीर्मान करतले आनी हांकां सगळे इस्रायल परजेचेर अधिकार आसना. तांकां खाली अधिकार आसता, देवान ताका खंयच्या कुळयेंतल्यान विंचून काडलां त्या कुळयेन मात्र ताका अधिकार आसता. सगळे कुळयेंचेर ताका अधिकार आसना. पूण ह्यो न्यायकर्ता कितें करता म्हळ्यार ते सगळे लोकांक देवाच्या वाटेन चलोवन व्हरता. आनी ह्यो न्यायकर्ता जिवंत आसा पर्यंत, जावंक पुरो 20 वर्सां, जावंक पुरो 10 वर्सां, या ताज्या देवान ताका कितले दीस तें दवरलें तितले दीस जिवंत आसा पर्यंत लोक कितें करता, देवाच्या वाटेन चलता. पूण ह्यो न्यायकर्ता मेलो म्हणटाना परत लोक पथकाक पडटा.
आनी पथकाचे गुलाम जाता. देवान कितें करूंक नजो म्हणलें तें करता. कित्याक पिळगे उपरांत पिळगी मुखार येतना तांकां आपणाक भायर काडलेलो एकलो देव आसा म्हणचें तांकां विसरून वता आनी तीं कितें करतात, पथकाच्या गुलामपणाक तीं पडटात. आनी अशें पथकाच्या गुलामपणाक पडून वेताना देवाची काकुळट कितें जाता, मनीस पथकान चड चड बुडोवन वेताना देवाची काकुळटी कितें जाता, चड चड जावन वेता. देखून देव कितें करता उपरांत उरले न्यायकर्त्यांक दिता. थोडे न्यायकर्ते बलिश्ट, थोडे न्यायकर्ते इल्ले अस्कती आसतात. आनी उपरांत देव प्रवाद्यांक दिता. थोडे प्रवाद्यांचे पूती न्यायकर्ते जातात. आमी पळोवचें जाल्यार सामुएल प्रवादी ताचे 2 पूत आशिल्ले आनी ते 2 पूती कितें जातात, न्यायकर्ते जातात. जावंक पुरो बापूय पुरत्या काळजान देवाचो पाटलाव करता, पूण पूत तशें करिनात. तांकां कशें जाय त्या प्रमाणे ते चलतात. देखून देव कितें करता म्हळ्यार उपरांत प्रवाद्यांक दिता, न्यायकर्त्यांक दिता आनी अशेंच वेता. पूण ह्यो लोक कितेंय केल्यार इस्रायल परजा देवान अशी विंचून काडली म्हळ्यार आपणाकच तांणी आराधन करीचें. आपणा शिवाय तांकां दुसरे देवूच आसचे न्ही म्हणच्याक ती परजा देवान विंचून काडलेली. पूण ह्या लोकांक कितें म्हळ्यार देवान कितें करूंक नजो म्हणलें तेंच तांणी करचालें. म्हळ्यार ती तितली हट्टी आनी दारूण काळजाची जावन आसलेली परजा. आनी उपरांत कितें जाता म्हळ्यार देव हांगासर आमी आयकूंक मेळटा. सगळ्या पुस्तकांत पोरण्या सोल्ल्यांत आमी वाचचें जाल्यार आमकां कळटा की देव एक राय म्हणून. सर्वेस्पोर देव एक राय. आनी राय जावन तो आपले परजे लागीं वेताना त्या परजेक तो राय नाका जाता. देखून ते सामुएला लागीं सांगतात, सामुएलाचें पयलें पुस्तक अध्याय 8 आमी वाचचें जाल्यार तातूंत सगळी इस्रायल परजा कालें करता म्हळ्यार सामुएला लागीं एका रायाक मागता. हें सामुएलाक बेजाराचें जाल्यार सामुएल कितें करता म्हळ्यार देवा लागीं मागून तांकां एक राय दिता. आनी देवूच म्हणटा तांकां हांवें राय जावन आसचें नाका. देखून तांकां राय जाय म्हूण ते विंचतात. राय कितें तांकां करतलो म्हूण तांकां सांग म्हळ्यार लोक आयकूनचे तितले सोसणीकाय तांचे लागीं आसना. आपणाक रायस जाय म्हूण म्हणटा. कितें म्हळ्यार सर्वेस्पोर देवाचें इंटेंशन कितें म्हळ्यार ताचें एक मोन कशें आसलें म्हळ्यार आपुणूच इस्रायल परजेचो राय. देखून झुजां झुजतना इस्रायल परजा काली जैत मात्र तांचें झुजू सर्वेस्पोरा देवाचें. कितें म्हळ्यार तांचे विरोध जावंक पुरो कोणीय येतले तांची संख्या लाखां लाखांनी आसल्यार देव इस्रायल परजेची पयलें संख्या उणें करतलो. कित्याक म्हळ्यार देवाक संख्या आसले सगळे नाका. न्यायकर्त्याच्या बुकांत आमी वाचचें जाल्यार द बूक ऑफ जड्जेस म्हूण आमी सांगता तातूंत आमी वाचचें जाल्यार देव म्हणटा कोण उबे रावन उदक पियेतात, कोण दिंबेर पडून उदक पियेतात तांची संख्या इंगड कर. आनी तांतल्या मदीं 11 विंचून काण जेजू काली 600-600 जाणांक मात्र तो झुजाक आपोवन व्हरता. कित्याक म्हळ्यार झुजू सर्वेस्पोरा देवाचें म्हळ्यार तो राय जावन फुडें वेतलो आनी जैत मात्र इस्रायल परजेचें जावन आसलें. ह्या देखून राय जावन आसलें ह्या इस्रायल परजेक नाका आसलें. आनी आतां देवान ह्यो पोरण्या सोल्ल्या प्रकार आमी आयकूंचे जाल्यार सर्वेस्पोर देव एक राय. आनी राय आशिल्ल्या बापायन राय आशिल्ल्या देवान आतां बापय जावचो वेळ म्हळ्यार दुसरो सोल्लो. आतां राय आशिल्ल्या देवान बापय जावचें म्हळ्यार कशें. कित्याक म्हळ्यार ताणें मोइजे मुखांतर उपदेश दिल्यात, ताणें नियमां दिल्यात, ताणें सोल्लो केला, ताणें कायदे दिल्यात. आमी वाचल्यार एक्झोडस चॅप्टर 21 उपरांत वाचचें जाल्यार थंयसर सांगता तें सोल्ल्याचें पुस्तक म्हणून. ह्या आमी लेवी शास्त्र वाचल्यार तांचो अध्याय 17 सांगता कायद्याचो बूक म्हणून. म्हळ्यार देवान एक राय जावन चिंती आमच्या संवसारांत एक राय आसा. राय आसा जाल्यार जावंक पुरो तो ताका ताचे थंय दया आसा, तो बरो राय, तो काकुळटीन बरलोलो राय जाल्यार हांवें सूख केल्या वेळार म्हाका ताचे मुखार व्हरतना ताच्या कायद्यान ताणें कितें बरोवन घाला तेच प्रमाणे म्हाका शिक्षा जेवंक जाय. म्हळ्यार दांताक दांत, दोळ्याक दोळो, कानाक कान, हाताक हात आनी पांयाक पांय ह्या प्रमाणे त्या मनशाक शिक्षा जावंक जाय आसली. पूण तेंच एक राय बापय जातना कितें जाता, तो म्हज्या सगळे गुन्यांवांक कितें जावंक आसा, माफी लाबोवंक आसा. म्हळ्यार बोगसाण्या वयर बोगसाणें, काकुळटी वयर काकुळटू, दये वयर दया, सुडके वयर सुडका एक लाभा जाय आसली. त्या देखून ह्यो पोरनो सोल्लो वच जाय आसलो आनी एक नवो सोल्लो जावंक जाय आसलो. आतां आमी पळोवचें जाल्यार देव एक राय जावन आसा आनी तो बापय जावच्या खातीर सगळ्या मनशा कुळा लागीं तयार आसा. आनी शेळी जावन जेजू क्रिस्त संवसारांत आसा आनी सगळे मनशा कुळू देवाक राय आशिल्ल्या देवाक बापय जावन स्विकार करूंक तयार आसा. तर आतां देव आसा, सगळे जेजू क्रिस्त आसा, सगळे मनशा कुळ आसा. पूण ही बली भेटून दिवंक एक यजक जाय.
कित्याक म्हळ्यार एका याजका विणे एक बलिदान संपूर्ण न्ही. हें देवाच्या नियमशास्त्रा प्रमाणे. कित्याक म्हळ्यार जशें एक सोल्लो तीर्क करीचे जाल्यार रगत तूं वरयचें म्हळ्यार पत्काची मजुरी मरण, तशें एक बलिदान संपूर्ण जायचें जाल्यार एक यजक जायचें, एक पवित्र यजक जायचें. ताणेंच तें बलिदान भेटून दिवंक जाय. आमी इल्लें मोइजेक देवान कितें सांगलें त्या विशयांत आमी ध्यान करचें जाल्यार देवान मोइजे कडेन सांगलें, हांव तुका होरेब पर्वताचेर या सिनाई पर्वताचेर तुका एक हांव नमुनो दाखयतां, त्या प्रमाणे तुवें तो तंबू करूंक जाय. त्या तंबांत 2 भाग आशिल्ले. पयलो भाग पवित्र स्थान आनी दुसरो भाग परम पवित्र स्थान. ह्या पयल्या भागांत याजक भायर भितर वताले, कित्याक म्हळ्यार थंय एक मेज दवरलेलें, ताजे वयर समर्पीत उंडे आशिल्ले आनी दिवटोणी आशिल्ल्यो, देखून दिसपड ते याजक ताच्या भायर भितर वताले. पूण परम पवित्र स्थानांत कोणूच भितर सरूंक नासलें, कित्याक म्हळ्यार थंय आशिल्ली सोल्ल्या शासनाची पेट. त्या पेटे भितर कितें आशिल्लें म्हळ्यार आरोनाची पालेल्ली बेतकाटी, मान्ना आनी सोल्ल्या शासनाच्यो फळयो आशिल्ल्यो. आनी ताजे की चड थंयसर भितर कित्याक वचूंक नासलें म्हळ्यार देव मोइजे लागीं सांगून आसता, आळे ती पेट तुवें असल्या नमुन्याची करी जेगी, ताच्या उजव्याक जावं दी दाव्याक जावं दी 2 केरुबिमांक तुवें करूंक जाय. आनी ते केरुबिमाचे पाकाटे सर्गाक उबारलेले आसूंक जाय, तांचें तोंड एकामेका फूड केल्लें आसूंक जाय आनी तांच्या पाकाट्यांच्या मोदें म्हळ्यार त्या 2 केरुबिमांच्या मोदें तुवें एक कृपासन करूंक जाय. एक्झोडस चॅप्टर 25 आमी वाचल्यार कृपासन आनी पेट म्हणल्या विशयान तें आमकां वाचूंक मेळटा. आनी हे कृपासन त्या 2 केरुबिमांच्या पाकाट्या मोदें तें कवर जावंक जाय, म्हळ्यार तें दिसूंक ना. कित्याक म्हळ्यार देवाचें हजरपण थंय जातलें. देव सांगता हांव थंय हजर जाता म्हणून. त्या देखून तें कृपासन कोणाय की दिसनातलें बरी तुवें तें करूंक जाय म्हणून देव मोइजेक उलो दिता. आनी मोइजे आमी वाचचें जाल्यार लेवीशास्त्र अध्याय 16 आमी सगळो वाचचो जाल्यार तो अध्याय, तातूंत देव अशें सांगता मोइजेक, तुवें आरोनाक घेवंक जाय. आरोनाच्या पुताक तुवें घेवन पयलें कितें करूंक जाय म्हळ्यार पयलें मोइजेन बली भेटोवंक आसली आनी उपरांत आरोनाक देव मोइजे मुखांतर सांगता तुवें कितें करूंक जाय म्हळ्यार पयलें तुज्या पथका खातीर एक पाडो वा बकरो तुवें काणगोवंक जाय. पयलें तुज्या खातीर तुवें होम बली भेटोवंक जाय आनी उपरांत तुवें पथका बली भेटोवंक जाय. ताजे उपरांत सगळे लोक आसा त्या लोकां खातीर तुवें कालें करूंक जाय. एक बकरो घेवंक जाय, एक बोकडो घेवंक जाय आनी पयलें शांती बली या होम बली तुवें भेटोवंक आसा आनी ताजे उपरांत पथका बली तुवें भेटोवंक आसा. आनी ती बली भेटोवन तें रगत तो कितें करतलो म्हळ्यार एजाक त्या परम पवित्र स्थानान घेवन भितर सरतलो. आनी हें कितें देवान सांगलां त्या प्रमाणे त्या सोल्ल्या शासनाच्या पेटेचेर ताणें घालतना देव ह्या स्वादीक परमळाची ह्या बलयेचो स्वादीक परमळ देव घेतलो आनी थंयसर देवून येतना सगळे तंबू कुपान भरतलो म्हणटा देवाचें उतर. आनी अशें जाताना थंय देवाचें हजरपण जाताना तो इतलो देव पवित्र आसलो की थंयसर ताणें सांगिल्ल्या शिवाय कोणूच थंय भितर सरूंक ना. आनी देवी खुद्द मोइजेक सांगता आरोनान लेगून म्हजी परवणगी नासतना तूं भितर सरूंक ना म्हणून. आनी अशें कितें जाता म्हळ्यार उपरांत देव तांचे मदें येवन देंवतलो आनी ताजे इन्स्ट्रक्शन्स म्हणटात कितें तांकां लोकांक कळीत करूंक जाय तें कळीत करतलो. आनी उरलेलें रगत व्हरून लोकांचेर शिंपडायतना सगळ्या लोकांचें पातकां बोगसतलें. हें देवाचें नियमशास्त्रा प्रमाणे. आनी ह्यो सोल्लो पोरनो सोल्लो तीर करतना मोइजेन वापरलेलें रगत आमकां गुत्ता शेळयेचें जावं प्रोपाड्याचें देवान सांगलें नमुन्या प्रमाणेच ताणें तें रगत वापरलें. आनी हें रक्त समेत तो एका पाड्याचें रगत, एका बोकऱ्याचें रगत, मागीर हिसोप जावंक पुरो उदक आनी कातरलेली तामशी लोव तो घेवन भितर वेता आनी देवाक ती भेटोवन दिता आनी त्या प्रमाणे तो पोरनो सोल्लो रक्ता वरवीं तीर्क करता. आनी दुसरो सोल्लो जायजे जाल्यार कॉवनंट म्हण आमी सांगता हो सोल्लो जायजे जाल्यार कितें जावंक जाय रगत वारूंक जाय. रगत वारयलेले शिवाय पथकाचें बोगसाणें ना. देखून आमी आयकलें देव आसा, सगळी शेळी तयार आसा, संवसारांत आसा आनी मनशाकूळ आसा आनी हे शेळयेक बलिदान भेटयतलो एजाक दुसरो कोणूच न्ही तस्सो जेजू क्रिस्त. कित्याक म्हळ्यार ताचे विशयांतच देवाचें उतर साक्ष दिवन सांगता तूं सस्नाक याजक, श्रेश्ठ याजक, मिल्की सदेकाच्या वर्ग समून. हिब्रूज चॅप्टर 4:14-16, हिब्रूज चॅप्टर 5:1-10, हिब्रूज चॅप्टर 7, हिब्रूज चॅप्टर 8 आमी सगळें बसून वाचता जाल्यार हातूंत आमकां स्पश्ट कळटा की पयलो श्रेश्ठ याजक जेजू क्रिस्त. देखून ताच्या विणे दुसरे
कोणी ती बलिदान भेटूंक जायना देखून तस्सो जावन आसा एक परम श्रेष्ठ याजक ताजे उपरांत कोणी असल्यारी दुसरे याजक देखूनच देवाचे उतर म्हणटा कोणी मनशांनी दिसपट तें बलिदान भेटयल्यारी त्या बलिदानाक पाप करची सकत ना कित्याक म्हळ्यार हे क्रिस्तन आपणाचेंच बलिदान दिवन तें रगत आपणाचेंच तो घेवन त्या तंबांत परम पवित्र स्थानांत भितर सरून जाला आनी हें परम पवित्र स्थान ताजे उपरांत बंद जाला म्हळ्यार आमी थंयसर वचचे जाल्यार आत्म्यान मात्र शिवाय आमी कुडी रुपार थंयसर भितर सरूंक जायना कित्याक म्हळ्यार जेजू लेवी कुळी असो न्ही एक याजक जावन जेजू जुदा कुळी असो म्हणटा पवित्र पुस्तकांत हांवें खंयचे पुरो आतां अध्याय सांगले हिब्रुसांत ते सगळे अध्याय आमी वाचचे जाल्यार तातूंत आमकां स्पश्ट समजता जेजू एक श्रेष्ठ याजक जावन ह्या तंबांत भितर सरला म्हज्या आनी तुज्या पदकाचें बोक्साणें जावन आमी वाचता तिमोथीक बरोवन सांग पावलो म्हणटा जेजू मध्यस्थ म्हण वय जेजू मध्यस्थ म्हज्या आनी तुज्या पदकाचें बोक्साणें जावन जेजू मध्यस्थ म्हज्या आनी तुज्या मदें एक श्रेष्ठ याजक जावन जेजू मध्यस्थ म्हाका आनी तुका सर्गावेची वाट जावन तो मध्यस्थ जेजू मध्यस्थ म्हाका आनी तुका सस्नाचें जिवीत जावन तो मध्यस्थ देखून ह्या शेळयेच्या रक्तद्वारे शिवाय दुसऱ्या खंयच्याय बलिदानाक पाप काडची सकत ना आनी देव बक्षिता म्हणून जेजून आतां आमी आयकलें आमकां बोक्साने वयर बोक्साने काकुळती वयर काकुळतो दये वयर दया लाभल्या म्हणून आमी पदका वयर पदक करून गेल्यार ते क्रिस्ताक आमीच परत परत कुर्सार मारता आनी हाच्या वरवीं देवाचो क्रोध आमचे देवान येता आनी जेजूतू आपल्या उतरांनी स्पश्ट सांगता तुमी परत परत पता करतात जाल्यार त्या दिसा सोदोम आनी गोमोर्रा लेगून काकुळत मेळटली तुमकां ती मेळची ना कित्याक म्हळ्यार हेच कारणा खातीर आतां आमकां काकुळत लभल्या आमकां दया लभल्या त्या बर्जेक ती लाभोंक नातली एका बापय जावन राय आसुल्लो देव खुद्द बापय जाता आनी आपल्या प्रथम जनीत पुताक तो बलिदान जावन भेटोवन दिता आनी ह्या वरवीं तो एक श्रेष्ठ याजक जावंक पावलो एक श्रेष्ठ ती शेळी जावंक पावली ताज्या जिवनपणा वरवीं आज आमकां बरेंपण मेळ्ळां ताज्या जिवनपणा वरवीं आज म्हाका आनी तुका आमच्या पदकाचें बोक्साणें मेळ्ळां ह्या वरवीं देवाचें उतर सांगता पेद्रूचें पयलें पत्र अध्याय 2 वळ 5 सांगता एक आत्मीक देवाळ उबारूंक जिवे फातर तुमी जाया आनी देवाक मानवत तसलें आत्मीक बलिदान भेटोवच्याक एक पवित्र याजक वर्ग तुमी जाय म्हण कित्याक जेजू श्रेष्ठ याजक देखून आमी आज एक याजकी वर्ग देवान आमकां विंचून काडलां जेजूचें रगत दिवन आमकां विंचून काडलां ह्या रगताचें मोल आमी फारीक करूंक जावचें तसलें न्ही कित्याक म्हळ्यार ताका अल्टरनेटीव आसलें पोरण्या सोल्ल्यान नव्या सोल्ल्याक खंयचे अल्टरनेटिव्ज नात तें एकच आमकां बचाव करूंक शकता त्या रगतांत आसचें बळ त्या देखूनच त्या रगताक आमी कितें जावन आसा काल जावन चलोवंक आसा आनी तें रगत म्हळ्यार देवाचें उतर कशें सांगता त्या प्रमाणे आमी एक विंचून काडलेली परजा त्या रक्ता मुखांतर आमी एक सोडयलेली परजा आमी एक रयाळ याजक वर्ग कित्याक म्हळ्यार जेजू एक श्रेष्ठ याजक देखून आज हांव आनी तूं एक रयाळ याजक वर्ग आमी एक पवित्र राष्ट्र कित्याक म्हळ्यार देवान अब्राहमाक बसयलेले सगळे बसवण्यो आज आमकां मेळ्ळ्या जाल्यार काली मेळ्ळ्या जेजू क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं ताच्या मरणा वरवीं आनी ताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं ह्या बेसावांनी ह्या आशिर्वादांनी आमी आज भागीदार जाल्ल्या देखून आमी एक पवित्र राष्ट्र आनी देवाक मोगाची म्हण देवाचें उतर सांगता आनी उपरांत सांगता जर आमकां काळोखांतल्यान उजवाडाक हाडला जाल्यार देवाची उत्तीम कृत्यां आमी गजय बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे